नमस्कार योगकार, गुड मॉर्निंग. या वेळार आसा आमी पळयात. वेलकम टू रेस मागोस. आनी हांगा सकयल लाखांनी लिटर पिवपाचें उदक वेस्ट. पळया, एक पायप फुटलेले आहा आणि गडे ते व्हडलेच जावं शकता. पायप ते मेजर पायपूच जावं शकता, कारण इतले उदक जे लाखांनी वेस्ट जाता ते पळया कशे तरेन करता. सो एक्झॅक्टली आमी आसा पोरवोरी हांगासर. थंयसर रेस मागोस कॉन्स्टिट्युएन्सी स्टार्ट जाता आनी ही जी पोरवोरची व्हडली टाकी, हांगा बॅरिगेड्स घातलेले आहा. कोण पडोंक जायना म्हणून खळी मारलेली आसा. आनी हे पळया तुमी, उदक सोडलेले आसा सकाळचे. हांगा उदक जेन्ना कोणाक येतले जाल्यार ताका कमी येवं शकता, कारण हे जे पायप आहा ते मेजर पायप असो जावंक शकता. आनी हे जे लाखांनी उदक वेस्ट जाता हे तुमी पळोवंक शकता. आनी ते उदक कशे तरेन हे पळया, सगळ्या कडेन हांगासून रस्त्यार सून खळयेन वयता आनी हांगा सगळ्याक उदक जाल्लेलें आसा. सो हांगाच्या लोकल पंचान दखल घेवची आनी ऑथॉरिटीज पळोवचे आनी बेगींतले बेगीन रेक्टिफाय करचे. सो अशेंच बारीक न्यूज अपडेटा खातीर आनी फास्टेस्ट न्यूज अपडेटा खातीर आनी लेटेस्ट न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.